वर्साचो महोत्सव म्हणल्यार युवा द कुडचडे वार्षिक 7वे अखिल गोंय बॉडी बिल्डिंग सर्त आयोजीत करतात. आनीक आयोजीत करपाचो मेन हेतू की जे भुरगे व्यसनाक मुक्त म्हळ्यार व्यसनाक वचनासतना तांकां एक स्टेज मेळोवन दिवप, एक वाटचाल करून दिवप आनी आयुश्याचो एक बरो विचार करपा खातीर रोहन गांवस देसायान एक आपल्यान उमेद घेतल्या की भुरग्यांक बॉडी बिल्डिंग सर्त आयोजीत करपा म्हणून. अशी आतां 6 वर्सां जालीं आमी ही बॉडी बिल्डिंग सर्त आयोजीत करतात. हे वर्सा आमगेलें 7वें. लास्ट वर्साक आमकां 150 भुरगे पार्टिसिपंट जाल्ले. गोंयच्या इतिहासाक आयज मेरेन अशे 150 भुरगे पार्टिसिपंट जावची अशी एकमेव बॉडी बिल्डिंग सर्त म्हणून जी कुडचड्यार जाता. तेजे नंतर साबार गोंयभर जाता, पूण आमगेलो सिजनाचो पयलो बॉडी बिल्डिंग सर्त ही गोंयांत जाता. तेन्ना म्हाका सगळ्याक अपील करपाक दिसता, जे जिम ओनर आसात, जिम कोच आसात आनी जे एथलीट्स जे पार्टिसिपंट जातले, भरघोस बक्षिसां तशीच जी प्रायज हांगसर दवरलेली आसात, ट्रॉफी दवरलेले आसात आनी तो चॅम्पियन ऑफ चॅम्पियन जे तुमचे मुखार आतां तो ओपनिंग जातलो, एक लोकांक एक उद्गार म्हळ्यार तो चॅम्पियन ज्या मनशा घरांत वतलो, एक सुजलम सुफलम विश्वास घेवन मनीस आयज फुडें सरतले. आमी साबार गोंयभर पळयलात. मानेस्त दाजी साळकर जो ह्या गोवा बॉडी बिल्डर असोसिएशनाचो अध्यक्ष आसा, 8 वर्सां जालीं आमी शेकीत तेज्या अध्यक्षा खातीर बरें काम करता, बरी टीम चलता. आनी खास करून जी एक्सपिरियन्स जे बॉडी बिल्डर्स आसात तांकां टीम घेवन जे आयज तेंगेले एग्जामिनर म्हणून ते आसतले, जजीस म्हणून तांचे पॅनल आसा, ते अनुभवी जजीसांक घेवन ही संघटना फुडें सरता. तेन्ना हांव सगळ्या परत बॉडी बिल्डर्सांक आनी गोंयच्या साबार जिम ओनर्सांक आनी कोचांक विनंती आसा की 4 तारखेक गोंयचो हो महाकुंभ जो बॉडी बिल्डिंगाचो आसा तो साकार करपाक आनी विश्वासान सगळे लोकांक परत एकदा नम्रतायेची विनंती आसा की हो कुंभ मेळावो तुमकां पळोवपा खातीर कुडचड्यार तुमी येवचें. आनी लास्ट वता इतलेंच सांगता की रोहनान एक गांवचो यंग भुरगो जो आतां हांगसर यश मनोहर नायक हाचे कडेन सूत्र दिल्लीं आसात ह्या वर्साचो आमचो जो फेस्टिवलाचो. हांव मागता यशा कडेन तुजी जी हांगाची कला आनी उमेद जी आसा ही अशीच परमळीत करून येणारे जे वर्स 8वी जातले ते तुजे वस्तुकेक आनी विश्वास घेवन सगळ्यांक घेवन बरोबर वयतलो अशें हांव बाळगिता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जशें आमी कॉम्पिटिशन म्हणटा आतां आनी पयलें कॉम्पिटिशन जेन्ना बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन म्हणटा पयलें कॉम्पिटिशन युवा दी कुडचडे स्टार्ट करता आनी हो पांयंडो मोठ्या दबाज्यान घालतात. कारण तुमकां हाजे नंतर तुमी ट्रॉफी पळयतले, एक बऱ्या रित्यान एक बऱ्यो ट्रॉफीज तुमच्या मुखार आमी हाडटले आनी युनीक कॉन्सेप्ट घेवन येतलो ह्या वर्सा. आनी ज्या तरेन आमी चिंततात की मिस्टर कुडचडे जेन्ना म्हणटा 7वें ऑल गोवा बॉडी बिल्डिंग एंड मेन्स फिजिक चॅम्पियनशीप तेन्ना हाजे पयलीं 6 जाले ते एक सक्सेसफूल इव्हेंट म्हणपाक शकता आनी 7वो जातलो तोय बी बरोच जातलो. आनी युवा दी कुडचडेचे आमचे युवा अध्यक्ष बाबा रोहन गांवस देसाय तशेंच युवा नेतृत्व कुडचडेचे अशें म्हणपाक हरकत ना, जो एक लिडरशीप क्वॉलिटी घेता जेणे करून वेगळे वेगळे फील्ड जे जावं क्रिकेट जावं स्पोर्ट्स खंयचो इव्हेंट जावं आनी तातूंत आतां हें बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन जे लिडरशीप क्वॉलिटी मुखार हाडटा भुरग्यांची तांकां प्रोत्साहन करता की बरें एक कॉम्पिटिशन जावचें. आनी आतां तुमी पळयलें आसतलें की बाबा रोहन आमचे मदीं ना कारण ताका खंय तरी अर्जंट कॉल आयलो, पूण ताणें म्हणलें की जे कुडचडकार जितले हांगा माचयेर आसा ते सगळे लिडर, आपूण एकटोच लिडर न्ही, तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन लिडरशीप क्वॉलिटी आसा, तुमी स्वता डिसायड करा कशें करपाचें तें आनी तुमी डिसायड करून प्रेस कॉन्फरन्स घेया. म्हाका दिसता ही बरी क्वॉलिटी आसा आनी आमी सगळ्यांनी मेळून ताका तोखणाय करपाक जाय की आमी सगळ्यांक ताणें कोणें प्रेस कॉन्फरन्स हाडायली ना, पूण तुमी मुखार चला, आपूण तुमचे बरोबर आसा. हेंच म्हाका दिसता एक गरज आसा काळाची आनी तें आज रोहनान आमकां दाखोवन दिल्लें आसा. हांव मागता सगळ्या कुडचडकारां कडेन, फक्त कुडचडकारां कडेन न्ही अख्ख्या गोंयकारां कडेन की मिस्टर कुडचडे ही सर्त म्हाका दिसता एक आय कॅचर आसतली जेणे करून आमी कितें तरी नवो कॉन्सेप्ट नवें इन्क्लुजन हाडटले आनी तुमी सगळ्यांनी मन भरून हांगा येवचें आनी हें कॉम्पिटिशन पळोवचें. आमी कुडचडकार तुमकां वेंग मारपाक रेडी आसात आनी तुमकां सगळ्यांक मोठ्या दबाज्यान आमी येवकार करतले आनी एक सर्त आसा ती मुखार व्हरतले. ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमच्या पत्रकार भाव हांगा आसा तांकां सगळ्यांक हांव वेलकम करता. युवा दी कुडचडे 7वें फावट ऑल गोवा बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन मेन्स एंड फिजिक चॅम्पियनशीप तुमच्या मुखार घेवन हाडटा. हें कॉम्पिटिशन 4 तारखेक जानेवारीच्या चंदेरी जो इव्हेंट आयच्यान चालू जाता ते स्टेजीर जातलो. ह्या टुर्नामेंटाचे ह्या कॉम्पिटिशनाचे पयले जे टायटल प्रायज आसा ते 30,000 रुपया प्लस ट्रॉफी प्लस सर्टिफिकेट आसतली. तशेंच आमची कॅटेगरी वायज प्रायज आसा हांगा. पयली कॅटेगरी म्हळ्यार 55 kg ग्रुप, 60 kg, 65, 70, 75 आनी 75 प्लस. तशेंच फर्स्ट जे प्लेस मारतलो तेका 10,000 प्लस सर्टिफिकेट प्लस ट्रॉफी मेळटली. तशेंच दुसरे प्रायज आसा ते 8,000 रुपयाचे आसा प्लस ट्रॉफी प्लस सर्टिफिकेट आसतली. तिसरे जे प्रायज आसा ते 6,000 आसा प्लस ट्रॉफी प्लस सर्टिफिकेट आसतली. तशेंच फोर्थ जे प्लेस आसतली तेका 5,000 प्लस ट्रॉफी प्लस सर्टिफिकेट आसतली.
आनी फिफ्थ जे प्लेस आसा ताका 4,000 प्लस ट्रॉफी प्लस सर्टिफिकेट आसतली. ही प्रायजां सगळे जी कॅटेगरी आसा तितून ही सगळी लागू जातली. तशेंच ह्या कॉम्पिटिशनाक मेन्स फिजिक्स जे टायटल जे आसा जे पयली प्रायज जे आसा ते 15,000 कॅश प्रायज आसतले प्लस ट्रॉफी प्लस सर्टिफिकेट आसतली. दुसरे जे आसतले सेकंड प्लेस जे 9,000 कॅश प्लस ट्रॉफी प्लस सर्टिफिकेट. तिसरे 7,000. फोर्थ प्लेस जी आसतली ती 5,000. फिफ्थ प्लेस जी आसतली ती 4,000. हो जो इव्हेंट जो आमकां स्पॉन्सर केला तो आमचो क्लबाचो प्रेसिडेंट, आमचो गोंयचो GCAचो सेक्रेटरी रोहनबाब गांवस देसाय. हांव ह्या क्लबाच्या वतीन रोहनाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव कुडचडकारा कडेन अपील करता की येते ते 4 तारखेक तुमी मुजरत कुडचडकार न्ही फक्त गोंयभर लोकां कडेन अपील करता की तुमी मुजरत हे कॉम्पिटिशन पळोवपाक हजर रावचें आनी आमच्या कॉम्पिटिशनाची शोभा वाडोवची. तशेंच आनीक सांगपाक सोदता, म्हाका खुशी भोगता जो आमचो एवरी इयर आमी वर्कींग प्रेसिडेंट काडटा. ह्या वर्साक आमी सगळे युनिवर्सली डिसायड केल्ले आसा यश मनोहर नायक हो ह्या कॉम्पिटिशनाचो वर्कींग प्रेसिडेंट आसतलो. हांव यश मनोहर नायकाक कॉंग्रेच्युलेट करता. तशेंच मुखाल्ली जी तुमकां ब्रीफ करतलो तो आमचो क्लबाचो मेंबर हरीश काकोडकर.